कार्यकर्ते यांचेच फळ त्यांचे परिश्रम आणि त्यांच्या त्यागा खातीर आज आम्ही नावेली जिंकले कडेन आहात। गेली 21 वर्सां नावेली बीजेपी आम्ही कार्यकर्ते हे 10 कार्यकर्ते आम्ही वाडत आम्ही आज 500 कार्यकर्ते झाले आणि हे काम करपा खातीर आमच्या कार्यकर्त्यांनी खूप मेहनत घेतल्या आणि हे मेहनतीचे फळ मेळ्ळे कडेन आणि आमच्या पक्षाचे कार्य काम हे पळोवन लोकांनी आमकां मतदान केल्ले कडेन आसा आणि हेच्या फुडें आमी हेच्या पेक्षा चड काम करून दाखयतले। युवकाचो कसो कितें हे मेळो साथ मेळो युवक आशिल्ले तुमच्या बरोबर आमच्या बरोबर युवा महिला आणि आमचे सगळे बारीक सुद्धा आमच्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांचो खूपशी मेहनत आसा आणि युवा सगळ्या लोकांक जाय आसलें की मोदी सेंट्रलाक जाय आणि गोंयान बीजेपी गोंयान जाय ह्या खातीर नावेलीन ह्या बीजेपीचे सीट येल्ले कडेन आसा। सो मला वाटतं कॅन्डिडेटांक तुम्ही डावलून तुम्ही आयल्या आमकां खात्री आसली की 22 बीजेपीचे कार्यकर्ते कमळ फुलयतले आमकां गॅरंटी आसली। आमच्या मुखार कोणीय बसना आसलेले आमकां खबर आसलें की आमी कमळ फुलयतले म्हणून।